आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा खातीर दुर्गा प्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्ले जिल्हो वार्तापत्रा खातीर ह्यो आसात फोंड्याच्यान खबरो. फोंडें तालुक्यांत अंत्रूज शिगमोत्सवाचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी हालींच केलें. ह्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, कृषी मंत्री रवी नाईक, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे, गोंय भाजपाचे प्रदेश अध्यक्ष दामू नाईक, फोंडें नगरपालिका नगराध्यक्ष आनंद नाईक आनी फोंडें शिगमोत्सव समितीचे पदाधिकारी हाजीर आशिल्ले. पारंपारीक ध्वजाक माळ घालून आनी नाल्ल उबारून शिगमोत्सवाचें उक्तावण जालें. ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें की गोंयांत शिगमो उत्सवाची व्हड परंपरा आसा आनी आमची संस्कृताय तिगोवन दवरपा खातीर सगळ्यांनी वावुरचें. ही संस्कृताय आयचे तरणाटे पिळगेक दाखोवप गरजेचें अशेंय तांणी सांगलें. आनी होच शिगमो उत्सव सरकारी पावंड्यार मनोवपाचो मुखेल हेत आसा आनी हें दायज फुडले पिळगेक दिवपा खातीर अशे तरेचे कार्यक्रम गरजेचे आसा अशेंय तांणी सांगलें. शिगमोत्सव, कार्निवाल सारकेले उत्सव हे लोकांक खोस हाडपी आनी लोककलाकार आनी तरणाट्या कलाकारांक एक माची दिवपी उत्सव अशेंय तांणी सांगलें. ह्या वेळार उलयतना मंत्री रवी नाईक हांणी सांगलें की फोंडें तालुक्यांत म्हळ्यार अंत्रूज भुंयेंत 1980 वर्सा सरकारी शिगमोत्सव सुरू जालो. आयज मेरेन हो उत्सव अखंडपणान चलता अशेंय तांणी सांगलें आनी सगळ्यांनी तातूंत उमेदीन वांटो घेवचो अशेंय तांणी मुखार सांगलें. हे संदर्भांत मंत्री रोहन खंवटे, खासदार सदानंद शेट तानावडे आनी हेर मानेस्तांनी लेगीत उलोवपां केलीं. उक्तावण सुवाळे उपरांत शिगमो महोत्सवाची मिरवणूक आनी पारंपारीक रोमटां मेळी सर्त सुरू जाली. फोंडें तिस्क वाठारांतल्यान सुरू जाल्ली ही मिरवणूक फोंडेंच्या दादा वैद्य चौका लागसर बस स्टँडाचेर वचून थंय सोंपली. 10 मार्च 2025 ह्या दिसा मडकय उद्देगीक इस्टेट इंडस्ट्रीज असोसिएशनान राष्ट्रीय सुरक्षितताय सप्तक 2025च्या निमतान कार्यावळ घडोवन हाडली. ह्या वेळार फॅक्टरी आनी बॉयलरांचे मुखेल निरीक्षक श्री अनंत पांगम मुखेल सोयरे म्हूण हजर आशिल्ले. मडकय इंडस्ट्रियल इस्टेट इंडस्ट्रीज असोसिएशनाचे सोहन केळेकार हांच्या फुडारपणा खाला राष्ट्रीय सुरक्षेचो सप्तक घडोवन हाडलो, जो चड करून उद्देगीक पावंड्यार आयोजीत करतात. पयलेच खेपे हे संघटनेन ही कार्यावळ घडोवन हाडली, जंय सगळ्या उद्देगांनी एकाच छप्परा खाला वांटो घेतिल्लो. सोहन केळेकारान ह्या मेळाव्याक येवकार दिलो आनी मडकयतल्या सगळ्या उद्देगांक एकठांय करून ही कार्यावळ घडोवन हाडपा फाटलें कारण सांगलें. ह्या कार्यावळीक लागून ल्हान उद्देगांक व्हड उद्देगा वांगडाच एकठांय येवन आपल्या कामगारांक सुरक्षेची जागृताय करपाक मेळ्ळी. श्री अनंत पांगम हांणी आपल्या उलोवपांत फकत सुरक्षेच्या सप्तकांत न्हय तर सगळ्या 365 दिसांनी कामगारांच्या सुरक्षेचो पाळो दिवपाची गरज आसा अशें सांगलें. सुरक्षेचो सप्तक मनोवपा खातीर मडकयतल्या सगळ्या उद्देगांक एकाच छप्परा खाला हाडपा खातीर मडकय उद्देगीक इस्टेट इंडस्ट्रीज असोसिएशनान केल्ल्या यत्नाची तांणी तोखणाय केली. सगळ्या उद्योग धंद्या खातीर सुरक्षेची पोस्टर सर्त जाली. श्री सुरेश कोकीतकार हांकां पयलें, श्री ज्ञानेश्वर गांवकर हांकां दुसरें जाल्यार श्री अक्षय बांदेकर हांकां तिसरें इनाम मेळ्ळें. आशुतोष इंडस्ट्रीचे श्री आशुतोष सरदेसाय आनी श्री नैना कंटेनरचे श्री बॅनर्जी ह्या वेळार माचयेर हाजीर आशिल्ले. श्री गौरीश बोरकार हांणी स्पर्धा घेतली जाल्यार श्री सुशांत नायक हांणी उपकाराचें उलोवप केलें. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. पणजेच्या हस्तकला, कापड आनी काथो संचलनालयान बायलांचो दीस व्हडा उमेदीन मनयलो. ह्या कार्यक्रमात हस्तकला संचलनालयाची संचालक संध्या कामत हांणी दिवो पेटोवन कार्यावळीचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार उपसंचालक अमितेश शिरवयकर, अधिकारी लक्ष्मी लाड आनी हेर मान्यवर हाजीर आशिल्ले. हे संदर्भार उलयतना संध्या कामत हांणी म्हळें की बायलां ही ह्या देशाच्या फाटीचो कणो आनी फकत एक दिसच न्हय तर वर्सभर बायलांचो दीस मनोवपाक जाय. फुडें उलयतना तांणी बायलां ही आपल्या घरांत घरकान्न, आपल्या वेवसायांत वेवसायीक आनी आपल्या कामाच्या मळार अधिकारी आनी कामगार अशी जायत्यो भुमिका खूब जतनायेन करता. ह्या संदर्भार उलयतना तांणी बायलांनी फकत आत्मनिर्भर जावचें न्हय जाल्यार आपल्या भोंवतणच्या बायलांकय आत्मनिर्भर करचें अशें आवाहन केलें.
बायलांच्या दिसा निमतान बायल कर्मचाऱ्यां खातीर उलोवपाची वक्तृत्व सर्त, प्रश्नमाची सर्त आनी हेर खेळ आनी सर्ती घडोवन हाडून बायलांचो दीस खोशयेन मनयलो. ह्या कार्यालयांत बायलांचो दीस मनोवपा खातीर दादल्या कर्मचाऱ्यांनी बरो सहकार दिलो. सगळ्या बायल कर्मचाऱ्यांक हातमाग शाल दिवन तांचो भोवमान केलो.